have with us is the letter from the panchayat, the notice issued by the panchayat, which gives the owners of the land and the builders 7 days' time to issue a response as to why their construction license has to be revoked. Please note, not why demolition. The panchayat has opted to go with subsection A of the Panchayati Raj Act, not B. Yeah? This we have to make very clear. Now in 7 days, these people will give a reply. It is also very important to understand that as per the Panchayati Raj Act in Goa, no demolition can be given without hearing. Politically, I mean a movement, because these people, politicians, never understand reasonable reasons or legality of anything. They only understand numbers. Politics is a game of numbers. And if you are a politician and chief, I am weak. I am about 62 years now. But the case speaks, till the end I will fight. Fight till the end to the ground. Lack of constitutional knowledge leads to destruction. ये उदाहरण हांगासरले जे आयज चायना एनसीन इलिगल स्ट्रक्चर उभे केला कितें हे सारखे एक उदाहरण आणि हेतून सगळे आमचे जे सकयले खालच्या लेवलाचे जेंका आमी तलाटी पंच सरपंच हांगासून हे पहिले स्टेप जे चालू जाता थंयच्यान हे सगळे करप्शन चालू जाल्लेले आसा. आमी डायरेक्ट पॉलिटिशियनांक ब्लेम करूंक शकना. पहिले स्टेप जे आहा ते ह्या लोकांनी चालू केला आणि हे आमच्याच समाजातले लोक खंयचे भायले लोक न्हू हे आमचेच गोयकार. सो कोणाक ब्लेम करपाचे जेन्ना आमचे स्वतःचे गोयकार स्वतःचे भाव हेतून इन्वॉल्व आहा. तेंका आमी निवडून हाडटा आमची आमचे गांव राखपाक कितें आमचे सिटीज राखपाक आमचे गोंय राखपाक पूण तेंका एट द एंड ऑफ द डे थंय वयतकूच पयशेच दिसता. आयज तुमी जेन्ना रिवोकेशन जेन्ना टीसीपी मिनिस्टर बाबू कवळेकरान डेमोल्युशन ऑर्डर दिली तेचेर तुमी सोमते रिएक्ट करपाक जाय आसलेले. वो इशू आख्खे जगभर जाला आणि आख्खे जगाक खबर आहा ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटीन इलिगल कन्स्ट्रक्शन जाला आणि गोयकार तेचे डेमोल्युशन मागता म्हणून. सो तुमचे कर्तव्य आसलेले ते की तुम्ही जाता इतले बेगीन हेचे डिसिजन घेवपाचे आणि ते डेमोलिश करपाचे. तुमकां गोयकारांक आमचे सांगूंक सोदता हे स्ट्रक्चर जे आहा हे पॉलिटिशियनांच्या आशिर्वादान जाला आणि केन्ना जाला कोविडाच्या टायमाचेर ते स्ट्रक्चर उभे जाला थंयसर. स म्हयने पयली थंय झोपडी आसली फटाफट फास्ट कन्स्ट्रक्शन केला म्हणून हेचेर आशिर्वाद कोणाचो आहा लोकल पंचायतीचो. लोकल पंचायतीचो आशिर्वाद आहा कित्याक तुमच्या आशिर्वादा शिवाय हे जावंक शकना. हांगा गोंयान कितें घडटा प्रत्येक हेका आमच्या हेरिटेज मॉन्युमेंट वाचोवपा खातीर न्हय पण तमनार प्रोजेक्ट आसा बाकीचे जे डबल ट्रॅकिंग आसा आणि कितें जे गोंयांक डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट जे सेंट्रला कडेन निगडीत आसा आणि हे प्रोजेक्टांचेर कोण तरी आमचो आवाज जावन उठयतलो काय. प्रत्येक गांवागांवांच्यान आमकां सपोर्ट आसा. सो कॉन्स्टिट्युशन आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीस आसा तसो आमी तेंकां आपयल्यात हांगा ती म्हणटात की आमी केन्ना येऊ सर कोणाक हांगासर हें जावचें न्हय म्हणून आमी तेंकां मातशें एक थोडो टायम हें घालून दिवन आमी तशें आपयल्यात. सो स तारखेर आमचे मांद्रे आनी फोण्या वाठारांच्यान हांगासर लोक येतलो. 7 तारखेर पेडणे आनी शिरोड्याच्यान येतलो. 8 तारखेर दिवचल आनी कुठ्ठाळच्यान हांगासर येतले. 9 तारखेर थिवी आनी मुरमुगांव हांगासरल्यान येतले. 10 डिसेंबराक म्हापसा आनी वास्को हांगासरल्यान आमकां तेंको दिवपाक येतले लोक. 11 डिसेंबराक शिवोले आनी दाबोलींच्यान हांगासर आमकां लोक तेंको दिवपाक येतले. 12 डिसेंबराक साळगांव आनी मडकय हांगासरल्यान आमकां तेंको दिवपाक लोक येतले. 13 तारखेर कळंगूट आनी केपें हांगासरल्यान येतले. 14 डिसेंबराक पर्वरी आनी कुर्तोरींच्यान येतले. 15 डिसेंबराक ओयडणे आनी फातोड्ड्याच्यान हांगा लोक येतले. 16 डिसेंबराक पणजे आनी मडगांवच्यान लोक येतले. 17 डिसेंबराक तालिगांव आनी सावड्डेच्यान येतले. 18 डिसेंबराक कालापुरा सांताक्रूज आनी आमच्या सांग्याच्यान हांगा आमकां लोकांची उपस्थिती आसतली. 19 डिसेंबर हो आमचो गोंय लिबरेशन डे आनी सगळ्या गोंयकारांक एक खुशयेचो दीस आसा आनी त्या दिसा हो दीस आमी सगळ्यांक ओपन दवरला जेका जेका म्हणून दिसता गोंय परत ह्या सगळ्यांच्या हातींच्यान लिबरेट जावपाचे तेंच्यांनी आमकां तेंको दिवपाक हांगा ओल्ड गोवा येवपाचे हांगा आमच्या ह्या फ्रांसीस झेवियराच्या पांया कडेन.
तशेंच 20 डिसेंबराक सांतांद्रे आनी काणकोण हांगासल्ल्यान आमकां तेको दिवपाक येतले लोक. 21 तारखेर कुमारजुवां आनी कुडचडेच्यान हांगासर येतले. 22 तारखेर मया आनी नुयेच्यान लोक येतले. 23 डिसेंबराक साखळे आनी वेळीच्यान येतले. 24 डिसेंबर जो आसा हो आमच्या क्रिसमसाचो दिसाचो आदलो दीस जावन आसा आनी त्या दिसा आमी ओपन दवरला हें. तशेंच 25 तारखेर जेजूच्या जल्माचो दीस आनी क्रिसमस त्या दिसाय सगळ्यांनी हांगासर येवन आमकां हें ओपन आसा. त्या दिसा हांगासर येवन आमकां जांकां येवपाक दिसता तेंच्यांनी येवन आमकां हांगा तेको दिवपाक जाता. इट इज ओपन फॉर ऑल. मागीर 26 तारखेरूय तशेंच ओपन फॉर ऑल आसा. मागीर 27 डिसेंबराक पोयरे आनी बाणावलेच्यान लोक येतले. 28 डिसेंबराक वाळपय आनी नावेलीच्यान लोक येतले. तशेंच 29 डिसेंबराक पिरवळ आनी कुंकोळेच्यान लोक येतले. आनी 30 आनी 31 डिसेंबराक ओपन फॉर ऑल आसा. तसो म्हयन्याचो एक म्हयन्याची कार्यावळ आसा आनी गोंयच्या प्रत्येक वाठारांच्यान प्रत्येक गांवांच्यान महिला तशेंच जे अशे भावार्थी लोक आसा गोंयच्या मोगान लासपी लोक आसा हे लोक आमकां पाठिंबो दीत आसात आनी तेंची ही कार्यावळ प्रत्येक हेचेर आतां सगळ्याक हें वयतली.